पंजाबांतल्या गेम्सांत गोंयांत वेटलिफ्टिंगांत गोल्ड मेडल जोडटल्या वेटलिफ्टराक रेल्वेंतल्या टॉयलेटी लागसार न्हिदून येवचें पडलें. Goa super bodies power lifting असोसिएशनाक आपल्या वेटलिफ्टरांचें कोंत ना म्हणून वेटलिफ्टर लवू गोवेकार म्हणटा. यो वच करपाक ताका स्वता तिकेट काडची पडली. दमडेचो आदार ना तो ना, वेल्यान आयडी कार्ड रिन्यू करपाक खंय ताच्या कडल्यान पयशे घेतले. लवूक दिल्ल्या सर्टिफिकेटीचेर स्टॅम्प ना. पळयात गोंयच्या वेटलिफ्टरांच्या परिस्थितीचेर expose. Goa super bodies power lifting असोसिएशनाक खंय खेळगड्यांचें कोत ना. पंजाबांतल्या गेम्सान गोल्ड मेडल जिखपी गोंयचो वेटलिफ्टर लव गोवेकारान असोसिएशनाचो कारभार कॅमेराचेर भायर काडलो. असोसिएशनाचो असलो कारभार म्हणल्यार नॅशनल्सांक वतल्या प्लेयरांक नाका शेवट. दमडेचो आदार ना तो ना, वेल्यान हाल आनी कटकटी. टीसीन म्हाका धांवडलो आनी हांव मागीर प्रसाद सरा फुड्यान गेलो. म्हाका तेणें 4 सिटां कन्फर्म आशिल्लें, म्हाका तेणें खंयचें सीट दिवंक ना. आनी तो म्हणपाक लागलो, हांवें सांगलें टीसी असो असो करता, तुमकां जाय तें करा म्हणपाक लागलो तो. मागीर एटलास्ट म्हाका टॉयलेटी कडेन न्हिदून येवचें पडलें. अशी आमची परिस्थिती जाता. गोल्ड मेडल मारला ती, आमकां टिकेट ताणें दिवंक ना. ही पळय ही टिकेट हांवें काडिल्ली म्हाज्या स्वताच्या पयशान, तेणें आमकां पे सुद्दां करूंक ना. लव कडेन राष्ट्रीय सर्तीन वांटेकार जाल्ले सर्टिफिकेटीचेर स्टॅम्पूच ना. इतलेंच न्ही, आयडी कार्ड रिन्यू करपाक असोसिएशनान खंय लवू कडच्यान पयशे घेतले. सो ही सर्टिफिकेट तेणें पळय कशी दिला ती, फोटो मारला, स्टॅम्प ना, हांगा स्टॅम्प ना. इतलो इरिस्पॉन्सिबल आसा तो. परत रजिस्टर कर म्हणल्यार एक्सपायर जाला. तो म्हणपाक लागलो तुका पयशे 500 भर आनी तुवें हें कर म्हणपाक लागलो. तें तेंच्यांनी करूंक जाय न्हू, पयशे दिवन. म्हणल्यार आतां आमी डेड लिफ्टाक गेले तेजें सिलेक्शनूच धरूंक ना. मेन थींग कॅम्प धरूंक ना. जे नवे भुरगे म्हाजे ज्युनियर्स येयला तांकां ते कशें उबारता ते टॅक्नीक सुद्दां खबर ना. ते लस काडून घेता आपली. थंय अशें ना म्हणटा तुमकां एंट्री फी दिता नाल्यार येनाका म्हणटा तो, तुमी पयशे दिता जाल्यार येता यो म्हणटा. लवूच्या आरोपांचेर विचारूंक म्हूण Goa super bodies power lifting असोसिएशनाचो सरचिटणीस प्रसाद नायकाक प्रुडंटान फोन केलो, मात ताचे कडेन संपर्क जावंक पावलो ना. प्रुडंटा खातीर नवाज शेख. पणजे घेतिल्ल्या अखिल गोंय बॉडी बिल्डींग सर्तींत विश्राम गावडे मिस्टर गोवा थारलो. वास्कोच्या सिटी जिमान सर्तीचें वस्तादपण जोडलें. भाटल्यांतल्या भवानी स्पोर्ट्स क्लबान गोवा बॉडी बिल्डींग आनी फिटनेस असोसिएशनाक बरोबर घेवन पणजे आझाद मैदानार ही सर्त दवरिल्ली. गोंयभरच्या कितल्याशाच बॉडी बिल्डरांनी ह्या सर्तींत वांटो घेतलो. इतल्याने खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.